देव बरो दीस दिवन कांसो मेस्तांक आयच्या दिसा जेजू आम्हा सर्वांकी सांगता, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या सक्तेन देवाचो तूं मोग कर. त्या देवा शिवाय दुसरो देव तुका ना आणि तू जो करताय तसो तुझ्या पेल्याचो मोग कर. वय जेजू इतलेंच आशेता आम्हा सर्वांनी पथकाक पाठ करणं एका निजा देवा लागीं येवंक. आणि जेजू क्रिस्त जावन आसा बापा लागीं आमकां संबंदाक हाडचो, कित्याक आमी सर्वां देवाचे दुस्मान जाल्या. होशया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत थंयसर म्हणटा व्यभिचार आमी आदारला म्हणून बावाड तसो व्यभिचार. पूण केदाळा पथकाक आमी पाठ करता तवळ म्हणटले हातांनी केल्ले खंयचे आनी मुखार आमी देव म्हणना, बगर देव आत्मो जावन आसा, तो सर्वेस्पर देव जावन आसा म्हणून आमी उक्त्यान सांगतले मात्र न्ही, त्या पासून आमी जियेतले म्हणून तेचो लोक सांगतलो पथकाक पाठ करन म्हणटा. वय भाव भयणीनो, आज जेजू क्रिस्त तेंच आशेता, पथकाक पाठ करूंक आशेता. कित्याक देवाचे दुस्मान जाल्ल्या कोणायकी पथकाक पाठ करूंक जायना, पूण जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसा मध्यस्थ बापा लागीं आमकां संबंदाक हाडचो, परत आमकां एकवटावचो, ताच्या मोगांत दवरचो जावन आसा. कित्याक आमी होगडायलो, आदावन होगडायल्लें तेंच आमी होगडायलें. आदावन ताच्या बापाक होगडायलो, ताच्या रस्नाराक होगडायलो आणि तो ताची वाट धरून गेलो. पूण जेजू क्रिस्ता मुखांत्र कितें सकट ताणें होगडायलें पयिल्लें, ताच्या बापाक ताणें होगडायल्लें. आज जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आम्हा सर्वांकी आमचो बाप पाठी मेळ्ळा भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्या अर्येकल्यांकी सगळ्या काळजान एक 1% न्ही, बगर हर एकल्या की सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या सक्तेन म्हळ्यार तुझी कूड आत्मो आनी प्राण सगळें देवा खातीर देवान रचलां, ताच्या निवासा खातीर रचलां. जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान तुका मोलाक घेतला म्हणून आमकां केदाळा कळटा. तवळ ताचो मोग करूंक म्हाका जाता, मात्र न्ही तो मोग आमकां कितें करता म्हळ्यार एकामेकाचो मोग करूंक आमकां तो शिकयता आणि आमच्या सांगाता तो चलता. कित्याक देव इमॅन्युएल जावन आसा, आमच्या सांगाता तो रावूंक आशेता. वय हाच्या की व्हरतो उपादेश आसा की खंडीत ना. हे उपादेश बायल्या रितीन न्ही, बगर नव्या सोल्ल्याच्या भुरग्यांक तांच्या अंतस्करणांत हांव बरयतलो म्हूण सांगलां, तांच्या काळजाचेर हांव बरयतलो. तांकां हें बोधन कोणें करची गरज ना, बगर ताच्या भितर असो आत्मो पवित्र आत्मो म्हजो आत्मो तांकां शिकयतलो म्हणून सांगलां. हें सकड एका भावार्थ्या थंय जाता. वय आज आमी देवाचो लागशिलो संबंध सोदूंक जेजू क्रिस्त आयला आनी तो जोडून दिला. तर त्या जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरून आब्बा बापा म्हणून आपोवच्या त्या आत्म्याक घेवन ताच्या सांगात आमी जियेवया. आमेन.